we have a higher education status, then we must have a liberal law for setting up private universities. These colleges should develop into private universities, because it is only when you have an intellectual tradition, when you have liberal thinking, when you have great scholars come and settle down in this land shall prosper. And then, sir, that is not important. There is also other things have to be done. We must encourage think tanks. We have in Dr. Pai Panandikar, one of the earliest Indians to set up think tanks and research institutions in Delhi to create public policy. His life and what he does is an outstanding example of what could be done. If only our political leaders had listened to what he has suggested, India would be a much better place. So we need to set up think tanks like the one he set up, the Center for Policy Research in Delhi, to come here and suggest to us what needs to be done. Next, sir, you must encourage schools to study other countries. We need a school to study Chinese culture and art, a school to study the American system, a school for European studies. So our children and everybody here will have the benefit of a world vision, because the Konkani speaking people are in India, but we are all over the world. We are a global community. We should be a global community because the world is coming together. And then, sir, we must provide jobs for the young people. We must provide jobs. And to provide jobs, we must create an ecosystem where people will come and create jobs in Goa without creating pollution, without hurting the land, without affecting the climate. Because Goa is a small state. You have a lot of iron ore, but iron ore mining is polluting. It takes away a non-renewable resource. The only renewable resource in human civilization is the human mind. It is inexhaustible, and all discoveries come from there. So we have to create jobs for young people in Goa. And I would suggest you, sir, coming from the technology industry, you must create jobs for young people in technology. You must invite the best technology companies to come here, set up a technology park, like the Singapore Technology Park in Bangalore, like the parks in Gurgaon, like the parks that you have in the Silicon Valley, like the parks you have in Singapore itself, like the parks you have in China, where companies will come and set up research centers, companies will come and set up technology centers, companies will come and create products and employ a large number of young people in very high paying jobs so that they get jobs. And if our own children can stay here, get educated, create jobs, it will be enriching, and Goa can become a knowledge state. And Goa can do it because you are a small state. You're not a large state. You don't have the problems of poverty like the rest of India has. You have political instability in Goa to some extent. I understand. Different problems. But sir, while tourism is a good industry to have, tourism is not going to solve the challenges that our states face. So we need to have this ecosystem for knowledge and ecosystem to create R&D, because their great discoveries will come. And above all, sir, we must promote a liberal environment in Goa where everybody is free to voice their own opinion without fear or favor, where there are differences among all of us, which we debate, we discuss, and we settle without violence, and a place where people from all communities, all religions can come together and settle down, hopefully speaking the language Konkani as one of the languages that they speak, with a Konkani majority, because we are all here. So the next 50 years, sir, Goa becomes the role model for the whole of India. And that's is the vision that I want to give to you, because tomorrow is the 50th day, and I do hope in a lifetime, the next 15, 20 years, we will see a Goa which is a knowledge state. And I would suggest to you, sir, since we have Dr. Pai Panandikar, we could ask him to draft a strategy paper to create a knowledge state in Goa in the next 30 days. He's already done research, which I hope you will use in your policy formulations. So the next 50 years for Goa will be the next 50 years will be the years where Goa will be the top state in India and one of the top regions all over the world. Thank you very much. जाणट्यांची आदली उतरां धन पदराक आसलें म्हणूनच जायना, दानूत आसची पडटा. पुरस्काराचे दानी टी.व्ही. मोहनदास पै कोंकणी मनशाचे, समुदायाचे, कलेचे, भाशेचे आनी साबार वावराचे खोलायेन चिंतपी एक व्हड मानेस्त. तांच्या वावराची वळख आनी तांची वळख तांच्या व्हड उतरांतल्यान जाल्ली आसा. विश्व कोंकणी केंद्राचें उक्तावण 17 जानेवारी 2009 दिसा मंगळुरांत गोंय राज्याचे मानादीक मुखेलमंत्री श्री दिगंबर कामत हांणी फीत कापून केल्लें
आनी आयज ह्या सुवाळ्याक ते मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आसात. मागता ह्या लागूणीकय तांणी उलोवप करचें. विश्व कोंकणी केंद्राचे अध्यक्ष, नामनेचे उद्योगपती आणि फिलॉन्थ्रोपिस्ट श्री दयानंद पै माम, इन्फोसिसाचे डायरेक्टर श्री मोहनदास पै माम, ज्यांच्या नावान विश्व कोंकणी साहित्य पुरस्कार दिता त्यो श्रीमती विमला वी पै, जांकां आयचो पुरस्कार फावो जाला ते नामनेचे लेखक मनीस श्री महाबळेश्वर सैल, ज्यांच्या हातांतल्यान हो पुरस्कार दिलो गेला ते ओरियाचे नामनेचे साहित्यीक मनीस प्रोफेसर प्रफुल्ल कुमार मोहंती, कोंकणी मुवमेंटांतले डेडिकेटेड सरदार बस्ती वामन शणै माम, आमचे मित्र विसुबाब आनंदीकार, कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष बाब प्रशांत नायक, कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष शिवदास, आनी हांगा हजर आशिल्ले कोंकणी मळावेले सगळे म्हालगडी, साहित्यीक मळावेले लेखक, कवी आनी म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, गोंय राज्य फाल्यां आपल्या स्वातंत्र्याची 49 वर्सां पूर्ण करता आनी 50व्या वर्सांत भितर सरता. खरें म्हटल्यार जांकां लागून आमी आज हो दीस पळोवपाक पावले तांकां आमी विसरपाक जायना, ज्यांनी ह्या स्वातंत्र्याच्या होमकुंडात त्या काळात उडी घेतली, थोड्यांनी आपलें बलिदान दिलें, आपल्या संवसाराची फॅमिलीची पर्व केली ना, असे सगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकांक याद करपाचो हो दीस. आनी अशें ह्या सुवर्ण महोत्सवी वर्साच्या हातूंत भितर वता आसतना त्या दिसाच्या पूर्व संदेक मडगांवच्या शहरांत एक सुंदर असो कार्यक्रम कोंकणी विश्व केंद्र घडोवन हाडटा ही अत्यंत आनंदाची गजाल आसा. जशें उलयता आसतना सांगलें की आज सकाळीं गुरुनाथ बाब केळेकरान महात्मा गांधीचें आत्मकथनाचें कोंकणी जें अनुवादन केलां ताचो लोकार्पण समारंभ खुद्द महात्मा गांधीच्या नातीच्या हातांतल्यान आज सकाळीं ह्याच रवींद्र भवनांत जालें. आनी आज सांजचो हो महत्वाचो विमला पी पै विश्व कोंकणी साहित्य पुरस्कार हांगा आमी महाबळेश्वर सैलाक दिल्लो आसा. ही एक अत्यंत आनंदाची गजाल आसा. म्हज्या सरकारान गेल्ले बजेटांत आमी एक डिक्लेअर केल्लें की गोंयांत अशे आर्टिजन्स आसात, खूब वर्सां पासून चलत आयिल्ले अशे काम करपी आर्टिजन्स आसात. तातूंत पाव करपी, उंडे करपी पदेर आसात, खाजें तयार करून विकपी खाजेकार आसात, चणे भाजून विकपी चणेकार आसात, कुंभाराचें काम करपी कुंभार आसात, किंवा मळे तवशीं काडपी, सिजनाक तवशीं पिकोवपी मळेकार आसात. अशे खुबशे आर्टिजन्स आसात. पूण हळू हळू जशें उदय बाबान सांगलां तशें तांचें हें ना जायत चल्लां. आज चणे विकपी आमकां भायल्या राज्यांतल्यान आयिल्ले भुरगे चणे विकपाक लागल्या आनी थोड्या तेंपान खाजेंय विकपाक लागतले, कदाचित पॉट्सय करपाक लागतले. आनी एक दीस असो येवपाचो आसा की पदेर सुद्दां आमच्या दारांत जो सकाळचो घेवन येतलो तोय भायलोच कोण तरी आसतलो. आयलो म्हणून आमी एक डिक्लेअर केल्लें की गोंय जेन्ना सुवर्ण महोत्सवी वर्सांत भितर सरता तेन्ना सरकाराचो प्रयत्न आसतलो की किमान ह्यो ज्यो आर्टिजन्साचें काम करपाचें जी प्रोफेशनल ऑक्युपन्स कितें म्हणटा पळय, ऑक्युपेशन आशिल्लें पयलींचें ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन, हें खंय तरी परत उरपाक जाय, टिकून उरपाक जाय, नवी पिढी हातूंत भितर सरपाक जाय. आनी ताजे खातीर नंदकुमार कामतीचे सकल
एक कमिटी सरकारान स्थापन केली आनी जाचेर सगळ्या स्टेक होल्डर्सांक रिप्रेझेंटेशन दिलें. ताचेर पदेराचें असोसिएशन आशिल्लें, चणेकाराचें असोसिएशन आशिल्लें, खाजेकाराचें असोसिएशनाचे मेंबर आशिल्ले. एक सुंदर असो रिपोर्ट 4 दीस पयलीं नंदकुमार कामत कमिटीन आमकां सबमीट केलो आसा आनी कालच आमच्या सरकारान तो रिपोर्ट पूर्णपणे एक्सेप्ट करून त्या सगळ्या कलाक हांकां आर्टिजन्सा खातीर स्किम्स लॉन्च करपाचें ठरयलां. This will be an effort which will help at least 50,000 families in the state of Goa. The families coming from a background where they used to survive on this particular traditional occupation. In Goa probably consumes not less than 60-70 lakhs of bread or per year probably. So our effort is try to rope in the younger generation in place of going for some other job or something. Try to create a situation where younger generation will be attracted towards their father's profession or father's occupation. आणि म्हणून म्हाका ते आज कादंबरीचे उदय बाबान सांगतकीर याद जाली की कालच आमी उलयताले की अशा पद्दतीन स्किमी लॉन्च केल्यो जाल्यार वी विल बी गुड गिफ्ट टू द पीपल ऑफ गोवा बिलोंगींग टू धीस ऑल ट्रेडिशनल ऑक्युपंट्स इन द गोल्डन जुबली इयर. कोंकणी मुवमेंटाक हांव केन्नाय म्हणटा गोंयांत कोंकणी मुवमेंटाचे म्हालगडे मोठ्या प्रमाणाचेर आसात, पूण मंगळुराक वतकीर एक वेगळ्याच वातावरणांत आमी थंय पावतात. म्हणजे विश्व कोंकणी केंद्राच्या उद्घाटनाक म्हाका थंय आपोवन व्हेलो आनी विश्व कोंकणी केंद्र मंगळूरच्या शहरांत येदें व्हडलें उबें जालें तें पळयतकीर तांचेंय कॉन्ट्रिब्युशन आमच्या लक्षांत येलें. आतां सांगलां त्या भशेन की दयानंद पै मामा सारको सपोर्ट जर मेळत जाल्यार मेंगलोकराकच न्ही खंय तुज्यान विश्व कोंकणी केंद्र उबें करपाक जाता ताका सरकाराची सुद्दां गरज ना. कारण असो फिलॉन्थ्रॉफिस्ट ताजे सारको फिलॉन्थ्रॉफिस्ट मोहनदास पै सारको फिलॉन्थ्रॉफी अशें जर मनीस कोंकणी भाशेक मेळ्ळे म्हणजे हांव ताजें व्हिजन वाचतालो. ह्या बुकलेटान एक व्हिजन TVM फॉर वर्ल्ड कोंकणी सेंटर आसा. हांव तें वाचतकीर म्हटलें की इफ वी इम्प्लिमेंट दीस Konkani will beat all the languages in the world. Konkani could be the first to go high tech in all the spheres. अशें ताणें ते पॉयंट्स दिल्ले आसा आनी म्हणूनच म्हाका दिसता कोंकणीक बरे दीस येवपाची मार्ग चालूक लागिल्लो आसा आनी बरो फास्ट लागिल्लो आसा, स्पिडीन लागिल्लो आसा. खात्री आसा की तांच्या मार्गदर्शनाक सकयल आनी आमचो बस्तीवाम तो सामको डेडिकेशनान ज्या डेडिकेशनान काम करता. म्हणजे हांव ताका पळयलां की तो मंगळूरच्यान येवन म्हाका मेळून म्हणजे ह्या कार्यक्रमाक हांवें म्हाका आज एक्चुअली सारको म्हाका कितलेशे कार्यक्रम आसा म्हणजे अजून 2 कार्यक्रम लेट जाले म्हजे पणजे, पूण तरी आसतना तो म्हज्या घरा कडेन सेगीत 2-3 15 मिनटां तरी ना, अर्दवर तरी ना, पूण तूं येवन चल हो ताचो सारको आग्रह आशिल्लो आनी ताज्या खास आग्रहा खातीर आज हांव हांगा आयलो खरें म्हटल्यार. पूण एक मोहनदास पैन खूब बरी सजेशन दिल्लें आसा. सजेशन्स खरें अत्यंत बरी आसा. हांगा एकच प्रॉब्लेम आसा गोंयांत. देर इज वन स्मॉल प्रॉब्लेम इन गोवा. आय ऑल्सो सी दिस टायप ऑफ विजन. इन फॅक्ट when we are entering into Golden Jubilee, I had constituted Goa Golden Jubilee Development Council headed by eminent scientist who hails from Goa, Sri Raghunath Mashilkar. I have roped in some people like Anil Kakodkar, Vijay Kelkar, your Vijay Bhatkar, Ashank Desai, Lizia Norona. They are some of the people who have interest in Goa in the sense originally they had been from Goa. They have love for Goa. They are all doing this work without any expectation, just honorarily. I have told them to prepare a vision document for Goa. I had seen one document prepared by Mashilkar and his group. India 2035. I don't know if you have read. India 2039 it is. 2039. It is a beautiful document where that document says that India can be on the top, but there is a proviso. Provided. That is very important. So I told Mr. Mashilkar, why don't you get a document for the state of Goa for next 25 years? Goa Vision 2035. A document in which direction Goa should move. What should be the roadmap for Goa? It is irrespective of which party rules the state, who is the chief minister of the state. It is immaterial. Let us have a document for the state of Goa. Goa is first. That should be our motto. And Mashilkar accepted
They have already started working on it. They have formed subgroups, and I'm sure a good document will emerge out of this. Whether it will be implemented or not, that is a leave aside, but people will know where Goa could stand in 2035. To implement your vision, I fully support. Our only problem here in Goa is land. All the root causes of the fights, whether political or political, they are directly leading to the availability of land. Land is the root cause because we are 3,702 square kilometers, 105 coastline. And a small project, as you said, even tomorrow we were offered upgradation of Goa University into a central university, which we lost. We said no, we don't want. I will not go into the merits and demerits. I will talk to you separately. But here was the Chief Minister going to Mr. Arjun Singh and pleading with him to remove my Goa state's name from the parliamentary amendment moved in the parliament. And Arjun Singh told me that time that you are the only Chief Minister who is coming to me to request me to remove Goa from that list. They said the moment Goa goes up, some other state will come in. But these are the compulsions under which I function in the state of Goa. And that is why if you want to implement certain this type of visions, main problem could be land. People feel that their land is, if tomorrow I call somebody to put up a school, the immediate reaction will be that land of Goa is given to outsider. Here there are instances where catering college, somebody wanted to put at his own cost, in his own land, even that is being objected. This. Otherwise, your vision is excellent. I would still try to pursue your vision, and I assure you that we will try to work for the benefit of the state of Goa. And as you said, Prime Minister during his last visit told us that there is a limit to which Goa can be industrialized. He says Goa won't be able to bear too much industrialization, but try to concentrate on developing Goa as an educational hub where nobody will object and it will give tremendous relief to the younger generation of Goa. हांव परत एकदा आमचे दयानंद पैमा, मोहनदास पै, बस्ती वामनशेणा यांचे सगळ्यांचे आभार प्रदर्शन करता की गोंय 50व्या वर्सांत भितर सरता आसतना हो कार्यक्रम तांणी खास करून गोंयांत दवरलो म्हणून, कारण काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कारण सगळे मेंगलोरच्यान त्या निमित्यान हांगा पावले. तुमचे सगळ्यांचे गोंय सरकाराच्या वतीन स्वागत करता आनी देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, जय गोवा. फाल्यां गोंय 50व्या वर्सांत वता आनी ताच्या खातीर एक भांगराळो सुवाळो गोंयभर जातलो. गोंय सुटके झुजाचो एक हुस्को आनी एक तळमळ मुखेलमंत्र्यान कांय प्रशासनीक आपणाल्या वावरा खातीर वचचें पडटा. आमी तांकां विश्व कोंकणी साहित्य पुरस्काराच्या ह्या परिवारा वतीन तांकां आमी दिनवासतात. मस्त परगट आयिल्ली आसा. परतून एकदां तांकां धन्यवाद. आमी फुडें वतात जांचे हस्तुकी आयज श्री महाबळेश्वर सैल हांकां विश्व साहित्य कोंकणी पुरस्कार भेटयतात. ते ओरिया भाशेंतले नामनेचे साहित्यकार प्रोफेसर प्रफुल्ल कुमार मोहंतीजी. तुमची उपस्थिती आमकां उर्बा दिणी. नामनेचे साहित्यीक श्री भाई मौजो हांचे लागीं मागता की तांणी तांच्या साहित्यीक वावराची एक वळख आमकां करून दिवची. श्री दामोदर मौजो. माझे वेले मानेस्त सगळ्यांचे नांव घेवपाक वेळ काडना. म्हणजे मुखार बशिल्ले मानेस्त भावानो आनी भयणीनो, आमचे आज हो पुरस्कार प्रदान करपा खातीर मुजरत आपयिल्ले म्हालगडे उडिया साहित्यकार प्रोफेसर प्रफुल्ल कुमार मोहंती हांची वळख करून दिवपा खातीर हांव हांगा हाजीर आसा. प्रोफेसर प्रफुल्ल कुमार मोहंती हें जावन आसा उडिया साहित्यीक मळा वयलें एक नांवाजतें व्यक्तिमत्व. महाविद्यालयांतल्यान प्राचार्य म्हणून वावर करून निवृत्त जाले. मोहंतींची डॉक्टरेटच आसा साहित्याचेर, तिवूय बी अमेरिकन लिटरेचरचेर. एक एकेडमिशियन, एक साहित्यकार, एक जर्नलिस्ट, एक थिएटर पर्सनॅलिटी आनी एक बरो वक्तो अशें हें भोव तासांचें व्यक्तिमत्व आमकां लाबिल्लें आसा. तांणी स्तंभलेखन केलां संवाद, सन टायम्स अशा नेमाळ्या खातीर, आनी तांणी पत्रकारितेक जें योगदान दिलां ताका लागून प्रेस कावन्सील ऑफ इंडियाचेर तांची नेमणूकय जाल्ली. शिक्षणीक मळाचेर तांणी जें काम केलां ताका लागून उडिसा सरकाराच्या
डिपार्टमेंट ऑफ हायर एज्युकेशनचे ते डायरेक्टर आशिल्ले. साहित्याच्या मळाचेर समय ह्या साहित्यीक सताळेचे संपादक म्हणून तांणी काम केलां. त्या भायर आनीक मैदानाचेरय बी वेगळ्या समयाचेर तांणी संपादक म्हणून वावुरल्यात. प्रोफेसर मोहंतींच्या मार्गदर्शना खाला आज 10 जाणांनी तरी डॉक्टरेट मेळिल्ली आसा. अशें हे मोहंती बरो वक्तो जाल्ल्यान तांकां देश विदेशांत सारकी आमंत्रण येत आसतालीं. त्या निमित्तान ते अनेक कडेन भोंवल्यात, भोव करून युरोपांत, अमेरिकेक आनी त्या भायर बांगलादेश, नेपाळ अशा देशांनी तांणी भोंवडी केल्ली आसा. उडिया साहित्य अकादमीचे वांगडी साहित्य अकादमीचे वावुरपी समितीचे वांगडी जावन तांणी काम केलां. केंद्रीय साहित्य अकादमीचे सल्लागार मंडळाचे वांगडी आशिल्ले आनी तांची साहित्य संपदा भोव गिरेस्त आसा. 4 नाटकां तांणी बरयल्यांत, एक कथासंग्रह तांच्या नांवार आसा, बाल साहित्याची पुस्तकां आसात. त्या भायर म्हत्वाची म्हणजे साहित्याची समिक्षेची 4 पुस्तकां तांणी बरयल्यांत. तांणी फक्त आपलें ओरिजिनलच साहित्य रचना अशें न्हय, तांणी अणकारीय केल्यात आनी तातूंत इंग्लिशींतल्यान उडिया भाशेंत आनी उडिया भाशेंतल्यान इंग्लीश भाशेंत अशे अणकार आसात. हिस्ट्री ऑफ उडिया लिटरेचर तांणी उडियांत हाडलां, उडियांत तांणी इंग्लिशींत घालां. मग्नमती हे प्रतिभा रायचें पुस्तक, मनोरंजन दास हांचो कथा घोडा ही पुस्तकां तांणी अनुवादीत केल्लीं आसात आनी सद्याक ते अजून अणकार करपाक कार्यरत आसात. इंग्लिशींत उडिया भाशेचो 20व्या शतमानाचो इतिहास, दी हिस्ट्री ऑफ उडिया लिटरेचर इन द 20th century हाजेर तांणी पुस्तक बरोवपाक घेतलां. त्या भायर एक नामनेचे उडिया कादंबरीकार कान्हूचरण मोहंती हांचे चरित्र बरोवपाक घेतिल्लें आसा. आनी ह्या व्यक्तिमत्वान रंगमंचाचेरय आपलें योगदान दिल्लें आसा. वेगवेगळ्या मळाचेर लेखक म्हणून लेखन, दिग्दर्शन आनी अभिनय ह्या तिनूय क्षेत्रांनी तांणी काम केल्लें आसा.